सर इन्स्पेक्शन रिपोर्ट येईल सर इन्स्पेक्शन रिपोर्टाचे किती झालं इन्स्पेक्शन रिपोर्ट जो आहा पळय न्हू विधानसभेत हांव उलयल्लो विधानसभेत टुरिजम मिनिस्टर उलयल्लो ओके तितून खंयसरूच चुकी ना आमी उलयल्ले पळय न्हू ते 100% बरोबर आसा ओके रिगार्डींग दॅट वयल्यान जाल्यार आनी म्हणजे त्यो सायडच्या इन्फ्लुएन्स झोनानूय येयना किंवा त्या वेटलँड हेतूनय येयना ओके ते खंयसरूच म्हणजे आमी चूक कांयच म्हायती दिवंक ना विधानसभेन जाल्यार ती 100% बरोबर म्हायती दिल्या बट ऑन दॅट बेसीस एक प्रेस नोट इश्यू केला थोड्या वेळान प्रेस नोट मेळटलो तुमकां त्या विशयाचेर बट लोक जो विरोध करतालो पळय न्ही रे तांचो इंटेन्शन कितें म्हाका खबर ना म्हणजे तो तुमी बी सोदा पत्रकार म्हणून सोदप गरजेचें आसा महाआंदोलन करपाचें आसा तेचे हांवें सांगलें मरे म्हणजे रिगार्डींग दॅट गव्हर्मेंटाचो स्टँड प्रेस नोट आतां इश्यू करतले थोड्या वेळान मेळटलो सरकाराचे एलिगेशन जाता की एंटी-एसटी असं म्हणून अशें अरे मुळातूय हांवें सांगलें ह्याच सरकारान सगळें जें कितें करपाक जाय पळय तितकें म्हज्याच सरकारान तांच्या खातीर केलां ओके आनी सर ते येवंक ना ते मेळपाक आतां ते तांकां सर तुम्ही विचारता वयतले शरद पवार हय हय हय